हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आसपास म्हाका तुम्ही सगळी बरे आसतले म्हणून. आयज इल्या चिकन घेवपाक तेची पिकनीक आसा फाल्यां, सो तो चड हॅप्पी आसा. आणि सो चिकन घेता आणि मागीर मेवता. आणि ह्या नाही पण न्हिदला. सो जालें चिकन घेवन आनी आतां येयल्या आमी विशालान मातशें कितें बारीकशें कितें घेता आनी पळोवया तेका पिकनिकेक व्हरपा लागून जाय न्हू धाकटें कितें कितें. सो कंटेनर बी जाय चिकन घालपाक, सो ते बी घेता आनी मागीर मेवता. ते पयल्यान उठले. से हाय टू फॅमिली. विशाला वयचे पयलीं मातशें कितें पिवपाक येयलें आमी. त्या इल्याना कांय दिवना, सो लस्सी पिता आनी तेकाय बी दिता इल्याना. आनी इल्याना बसला. इल्याना लस्सी पिता. मुझे झाले बाबा आणि आता डाळाची पिता कोणचे जाय ते घे. एक पहिला शॉपिंग करता तो आपणाचे पिकनीक आहा म्हणून. सो आम्ही केन्ना येयली न्हू जाल्यार वाज येता तेका शॉपिंग करूंक. येतले ना सांगताले की आमच्या वांगडा येता तेन्ना वाज येता तुका म्हणून. पयल्याना पासून आसता. आनी पळय पिकनीक म्हणटगे कितकोन पळय कितले हॅप्पी जावन शॉपिंग करता. विशालान जाला आमचें काम आनी पावस जळ्ळो. पार्किंग आमचे मातशें पयस आसलें, कार पार्किंग, सो धांवन गेली. मातशें भिजली आमी, चड ना मातशें. आनी आतां आनी उरलें शॉपिंग करपाक वयता. तेजी उरलां आनी शॉपिंग करपाक. आयज म्हजी शॉपिंग कांय जावचें ना, तेजें जातलें. पळय तुला जालें शॉपिंग करून पळय येवन येता. आनी आमचे आयज म्हजें कांय शॉपिंग ना, सगळें तेजें शॉपिंग जाला. ओके, हे पळय आतां दाखयता येयली आतां कुकूच्या कुकू. सो वयता आतां आमी घरा आनी मागीर मेवता. The next day. सो तेजी पिकनीक आसा सावथाक. आतां आमी भायर सरल्या आनी मातशें कितें हाडूंक केलां थंय मार्केटान. मातशें काम आहा तेका. आनी आयज हांव म्हज्या घरा वयता. सो तेजी पिकनीक आमची मारगांव सायड आसा. सो चिंतलें की हांवूय बी घरा गेल्यार म्हज्या बीन मातशें टायमपास जातलो. तेंकाय बी मेवतलें न्हू. 2 मंथ जाले दिसता. सो आतां हांव मातशें तेंकाय बरें दिसतलें मामी डॅडीक आनी बिलमाक. सो आतां आमी वयता. आनी डोंट ओपन. से हाय. हाय. आनी तेजी आयज पिकनीक आनी तो पिकनिकेचो फोटो घालता जाल्यार पळोवया. मागीर तेका सांगलां टायम मेवलो जाल्यार एक फोटो काड नाल्यार व्हिडिओ काड म्हूण ब्लॉगाक घालू. एक पावले आमी तेंचे पिकनीक स्पॉटार. आनी पळय बरें आसा. वाव, हे पळय एन्जॉय करता थंय कोण कोण आसा बरेंच. वेलंकनी सायबीण बी आहाय थंय. बरें आसा न्हू. थंय बी स्विमींग पूल येता बेश्टे. वयता आतां घरा. तो आतां म्हाका पावोवपाक वयता. सो सगळे आमी येयली कित्याक मातशें सामान दिवपा लागून. चिकन बी आसलें न्हू, येता म्हणल्यार लेट जातलें म्हणून.
एन्जॉय कर. बरे भाषेत जाऊ दे तुमची पिकनिक. चल बरं बाय. पय आमची सायबीन वेलंकानी सायबीन पोया आणि पय फिल्माचे गार्डन आणि पय विनोला हाय. आवईस आवईस. पय बाईक पोहून गेले इलियाना. त्याक लाईक बाईक. हा बेटा असता ओके. पळय आत्मे होता तुमका आणि न्हिदले हांव कित्याक आमी सकाळी मातशें बेगीन उठप पडलें न्हू मॉर्निंग. सो आतां मातशें बरें दिसलें आनी सगळ्यांक मेवली मातशें उलयली. तेची पिकनीक अजून चालू आसा. सांगला तेका पळोवया तो व्हिडिओ काडटा गा फोटो पण सगळे कम्फर्टेबल जावपाक जाय न्हू म्हणून. सो ते पयली पळयतलो तो सगळे कम्फर्टेबल आसा जाल्यार ब्लॉग मिन्स व्हिडिओ काडटलो आनी नाजाल्यार फोटो काडटलो ते मागीर हांव म्हाका धाड म्हूण सांगलें तेका. ओके पळय आतां मेवता तुमकां आनी इल्याना उठले. ग्रँड पेरेंट्स त्या दिसाक ग्रॅनीक गिफ्ट दिल्लो आनी नाना आनी नानी दिवना न्हू. सो तेका आतां हाडला. आयज येयल्या न्हू आमी घरा. सो आतां दिता ते दाखयता इलियाना कशें दिता तें. नानू गिव. नानू गिव. नानू गिव. Thank you, Mama. Thank you. धाकटो असो गिफ्ट तो इलियानाचो बर्थडे. हा सो जाले तेंचं गिफ्ट बी दिलो तेंका आनी धाकटो असो टायम मेळना म्हाका. आनी आता मागीर तेंचे पिकनिकेचे फोटो घालतले. ओके